नमस्कार गोंयकारांनो, म्हजें नांव जावन आसा शरद फिगरेडो। आमी गोंयकार केन्ना उठ्ठले ते म्हाका खबर ना। एक तरी आमचे नळा उदक येना, 3-4 दीस जाले, सदां आमकां त्रास काडचे पडटा। तर हांव हे सगळ्या गोंयच्या म्हाज्या गोंयकारांक सांगूं सोदता, जर आमी इतले त्रास काडपाक शकता जाल्यार मागीर फुडें आनी कितले त्रास जातले। जर आमी आतां चिंतना आमच्या गोंया खातीर, आमच्या जमणे खातीर, जावं आमच्या उदका खातीर, मेन म्हणल्यार आमकां उदक जाय। जर आमी जेवपाक 2 दीस उपाशी पासून रावल्यार उदक पिवन तरी रावपाक शकता, पूण उदकूच ना जाल्यार आमी रावतले कशे? झाडां खातले, माती खातले, कितें खातले, कितें कांय मेळचें ना। तर हांव सांगूं सोदता सगळे जनतेक, जर आतां आमी उठना हे उदकाक आनी हे म्हादयक वाचोवपाक, एक तरी म्हादय गेली कर्नाटका, मागीर ती कर्नाटकाची जी दादागिरी जातली पळय ती आमकां सोसूंक जावची ना। कित्याक आमी तर कर्नाटका वचपाक शकना, कित्याक ते आमकां कर्नाटका वचपाक बॉर्डरीचेरूच आडयतले। मागीर आमी करतले कितें? बॉब मारून कांयच जावचें ना। जर एकदां म्हादय गेली, आनी हांव सगळ्या यंगस्टरांक सांगूं सोदता, जर आमचे फुडें फ्युचर आसा तो उदकानूच आसा। जर आमकां उदक ना, घरान आमचें जेवण रांदपाक जावचें ना, आनी आमकां घरान रावपाक जावचें ना, कित्याक आमकां हे बिस्लऱ्यो उदकाच्यो बाटल्यो पिवच्यो पडटले, आनी हे बिस्लरीचें उदक दर्यान पासून ते इम्पोर्ट करून पासून ते करून हाडून आमकां दितले, पूण आमचे कडेन पयशे आसचे ना। सर हांव सगळ्यां कडेन मागता, आमचे सेव म्हादयाक तुमी सपोर्ट करा, आनी जाता तितले बेगीन आमची म्हादय आमकां आमच्या गोंयान रावनी। आनी हे कर्नाटकाचे गोवोरमेंटाक हांव सांगूं सोदता, तुमी आमची म्हादयाचेर दोळो दवरूं नाका। आनी इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा।